मयेचो कलशोत्सव हो ह्या वाठारांतल्या सांस्कृतीक दायजाचो एक भाग मानतात। दर वर्सा कळस भायर काडपाच्या वेळार दोन गटां मदीं वाद जातालो। अंदू मात कलश भायर सरलो, पूण ते खातीर पुलिसांची राखण घेवची पडली। भायर सरला एक थोडक्यान सांगता, कळस भायर सरप ही प्रत्येक गांवांत जे भावीक आसा, जे गांवकार आसा, लोक आसा, तेंची प्रत्येकाची इच्छा आसता की देवा येदो मोठो मयाची उत्सव जाता, येदे मोठे मयाचे पंचायतान देवस्थान, तरी सुद्दां खंय तरी कमी पडटा की आमकां दिसता, प्रत्येकाक दिसता की कळस हो प्रत्येकाच्या घरांत येवचो, आपल्या घरात एक कळसाचे स्थान लोकांचो पांय लागचे आनी आपूण तेची कितें तरी पुजा करची अशें प्रत्येकाक दिसता। की आयज अख्ख्या मयाच्या लोकांची जी इच्छा आसली आनी जी इच्छा 2-3 वर्सां बंद पडलेली ती आयज सुरळीत प्रमाणे चालू जाता। आयज हे कळस उत्सव साजरो जाता, कळस भायर सरला, हेतून मोठी मोठी जी भुमिका पार पडल्या ती आमचे एडमिनिस्ट्रेशन आसा, मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर, DYSP, आमदार हेंच्यांनी एक जबाबदारी घेतलेली आसा आनी हांगा कायदो सायडीक दवरून परस्पर जे कितें जातलें म्हणजे सगळ्यांचे एमिकेबल हेचेर सोल्युशनाचेर कशे बाबा पद्दतीन हेंच्यांनी आयज मिन्यूट्स केल्लेले आसा, त्या मिन्यूट्सा प्रमाणेच हो कळस उत्सव जो साजरो जाला आनी ह्यान फुडें जात्रा जी जातली त्या मिन्यूट्सा प्रमाणेच जातली अशी आमी आस बाळगिता आनी त्या आसी खातीर आयज आमी हो उत्सव आमी स्व खोर्शीन साजरो करता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।